गोंयच्या शेतकारांक कितें तरी मदत जावची आनी तांकां रोजगार मेळचो म्हण संजीवनी साखर कारखान्याची सुरवात जाल्ली। मात गेली 5 वर्सां हो कारखानो बंद पडला। देखून उसाची शेती करपी लोकांक बरोच फटको बसलो। कित्येकांनी उसाची शेती करप सोडूनय दिलें। मात जायत्या जाणांक हो कारखानो सुरू जातलो काय ना असो प्रश्न पडला। होच मुद्दो लोकांनी मुखेलमंत्र्यांकडेन मांडिल्लो आनी तांकां हाचेर उपाय काडटा म्हूण आश्वासनाय मेळिल्ली। मात जर हो कारखानो सुरू जालो ना जाल्यार शेतकारांनी करपाचें तरी कितें असो प्रश्न तांकां सद्याक पडला। सरकारान फॅक्टरी सारकी स्क्रॅप जावपा आयली आनी ती चलोवपाक शक्य ना तेन्ना बंद करता तेन्ना तांकां एक आश्वासन दिल्लें की 5 वर्स तुमकां कम्पेन्सेट करता। तें आश्वासन सरकारान पाळ्ळां आनी आज 4थी वर्स आज 5वी वर्स हें ते 24-25 जो 5 सिजन म्हणजे हेचे फुडें शेतकाराक कम्पेन्सेशन मेळचें ना। आनी इन बिटवीन सरकारान कितें उत्तर दिलें की ऊस तुमी लायत रावा 2 ते 3 वर्सां भितर आमी फॅक्टरी तुमकां उबी करतले। ती जावं इथॉनॉल रुपान जावं साखर जावं गोड हितूंतल्यान तुमकां पर्याय मेळटलो की तुमी हें ऊस हो चालू दवरपाचो। त्या प्रमाणे आमी फुडाकार घेवन मुखार आसले जावं हर्षद प्रभुदेसाय ह्या भागांत एक बरो शेतकार मागीर आमची सगळी कमिटी आमी ती हितून नरेंद्र सावयकारा अंडर आमची कमिटी थंय स्टँड जाली तेणी फुडाकार घेतलो आनी जाता जाता आमी लोकांक सांगत रावले। पण आज म्हळ्यार सरकारान ही फॅक्टरी खातीर ठोस अशें पावल कांय घेतलें ना आनी आमची अपेक्षा आसली की हें सरकार तरी ही बंद उडोवपाची पातक घेवचें ना कित्याक हें सरकार डबल इंजीन सरकार आनी आमची खुबश्यो अपेक्षा सरकारा कडच्यान आसल्यो की फॅक्टरी परती उबी जातली आनी ही बंद तरी सरकारान करची न्हू अशें आमकां दिसता। आनी आज अशें आहा की आमी आज 5 वर्सां हो ऊस टिकोवन धरलो हें 5वी वर्स फुडल्या वर्सा कांय मेळचें ना तेन्ना हो ऊस आमकां खंय व्हरपाचो आनी ही जमीन काडून ही ऊस काडून उडयतली ही जमनीक आमकां परत दुसरें पीक घेवपाक आनी कितलीं वर्सां लागतलीं अशें खुबश्या शेतकारांले प्रश्न आहा। तें जाता तितलो एक प्रयत्न करून सरकारान हो कोण प्रायवेटवालो येता ताका तरी दिवचें आनी चलोवचें। आमी सगळी जमीन आमकां दी अशें म्हणना आमकां 1 लाख भितर हितून ती आसा फॅक्टरी ती 1 लाख पासून तर आमकां शेतकारांक कितें आरक्षीत दवरली संजीवनी जमीन आनी फॅक्टरी चालू दवरली शेतकाराचें नांव उरतलें हितून आनी सरकाराकय एक हें मेळटलें की सरकारान उतर दिल्लें तें पाळ्ळें। आनी आमकां सांगलें ही शुगर फॅक्टरी खंयचे परिस्थितीन बंद पडपा येना साखरे शिवाय आनी कितें पर्याय आसल्यार आमी सोदया गोड करया इथॉनॉल करया कितें जाता तें करया। त्या प्रमाण ते कमिटीचो जो अध्यक्ष आशिल्लो आमचो नरेंद्र बाब सावयकार तेणें वसंतदादा शुगर इन्स्टिट्यूटा तेजे कडेन हें मागलें कित्याक मोठे आमी तेजे एक मेंबर आसा संजीवनी सहकारी साखर कारखानो हे साखर ज्यो साखरे एडवायज करपी ज्यो मोठ्यो मोठ्यो हें आसा एडवायजरी आसा म्हणजे वसंतदादा शुगर इन्स्टिट्यूट म्हण ह्यो त्यो बाकीच्यो आसा तेंचे कडल्यान आमी हें मागलें की बाबा आमी हांगा कितें करूं आज आमची फॅक्टरी अकस्मात बंद केल्ली आसा चलोवंक शकना। तेन्ना तेणी सांगलें की बाबा हांगा तेणें हांगा सगळ्या भोंवून शेतकाराची सर्वे फॅक्टरीची सर्वे सगळ्यो हांगच्यो लोकल सर्वे केल्यो आनी त्या प्रमाणे तेणी आमकां सजेशन केलें की बाबा हांगा इथॉनॉल प्लांट घाला। इथॉनॉल प्लांट वायेबल आसा 47 KLPD रेंज हेजो कॅपेसिटीचो हांगा हें घाला आनी सरकारान आमकां सांगलें आमी तें आतां पब्लीक प्रायवेट हेतून चलयता म्हणटा सरकार आज हाडटलो आज अपॉयंट करतलो कॉन्ट्रॅक्टर फाल्यां ही फॅक्टरी चालू जातली अशें आमी हांगा हें करीत रावले। पूण आज बसून तितून कांय जाल्लें ना आनी तितून मध्य आमी 2-3 खेपां आंदोलनां केली कित्याक सरकाराक जाग येवची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकाराक हें विरोध करपा न्ही सरकारान हितून लक्ष घालून आमच्या ह्या विशयाचो बेगिनात बेगीन सुटवाव करचो आनी प्रत्येक खेपे CM आमचो जो आसा तो सांगता की हांव फॅक्टरी चालू करतलो भिवपाची गरज ना अशें म्हणटा आमकां आशा आसा की ही बेगीन जातली आनी ही अशी जातली म्हणून जे शेतकार आमचे आशिल्ले तेणी जमनी अश्यो दवरल्या पडंग कित्याक उसा सारकें कॅश क्रॉप आनी खंयचेच ना आनी आज जे यूथ पिढी आसा तांकां इन्स्टंट पयसो जाय। इन्स्टंट पयसो म्हणजे आनी मोठे आतां नाल्ल हें तें जर रोवपाक गेलो म्हणजे सुपारी माड किंवा लॉंग टर्म क्रॉपां ती 7 किंवा 8 वर्सां शिवाय लागपा सुरू जायना आनी तेजें जर उत्पन्न वेवस्थीत मेळटलें जाल्यार 12 वर्सांचो एक तप वयता म्हणटा तो तप काडपाचें पासेस आज कोणा कडेन ना। जर युवा पिढी हितून येवपा जाय जाल्यार सरकारान हेजेर सकारात्मक विचार करून ही बंद केल्ली फॅक्टरी जी बंद केले हें अजून आमकां सांगलेलें ना पूण बंद पडलेली जी फॅक्टरी आसा ती चालू जावपा खातीर सरकारान ठोस पाऊल उचलपाची गरज आसा। तेच भितकरी सरकारान आमकां सांगलें आमकां कोण चलोवपी मेळना तुमकां कोणूय मेळटा जाल्यार हाड। त्या पद्दतीन आमी आमच्या जे कर्नाटकाचे फॅक्टरीवालो आसा जो दिसा 15,000 क्रॅसिंग करता तेणें आमकां सांगलें आपूण ती चलोवंक शकता। ताका घेवन आमी CMा पर्यंत गेले आनी वयतना आमचे समाज कल्याण मंत्री आमच्या मतदारसंघाचे आमदार
त्यांच्या मार्फत आमी थंय गेले, तांकां घेवन गेले. तेन्ना आमकां सरकारान सीएमान सांगलें की आमकां प्रस्ताव दी. ताका सांगलें, तेणें प्रस्ताव दिलो 8 दिसांनी हाडून. प्रस्तावूय दितना आमी तेंच्या वांगडा आशिल्ले. तो प्रस्ताव सीएमान पळयलो आनी तो प्रस्ताव असो आशिल्लो की तुमची ही फॅक्टरी जी बंद पडलेली आसा ती आमी चलयता आनी 1.25 कोटी रुपया सरकारा भाड्यापोटी दिता. आणि जो तितून कामगार आसा तो आमी युटिलायज करता, म्हणजे आमी तितून वापरता आनी तांकां जर ज्ञान नसत तांकां आमी शिकोवन तयार करता. सामकेंच जायना जाल्यार मागीर पळोवया, अशें तेजो तो प्रस्ताव आशिल्लो. आनी सरकारान इतल्या वर्सां, आतां हें 5वें वर्स चालू आसा, स्टील हेजेर ठोस अशें कांयच पावल घेतलेलें आमकां शेतकारां दिसना. आनी आमकां शेतकारां, आमी जरी आतां 60 जाल्ले आसले तरी आमकां दिसता की गोंयांत शुगर इंडस्ट्री चलपा जाय, शुगर क्रॉप हें येवपा जाय, गोंयचे युथां शुगर क्रॉप घेवपा चान्स आसपा जाय. कित्याक शुगर क्रॉपांतल्यान इयरली टर्नओवर जो आसा तो बरो जर करीत 1 लाख ते 1,20,000 आसा आनी तितूंतल्यान 50% तरी ताका उरले जायत जाल्यार तेजो पगार सुटोवंक शकता, 1-2-4 एकर करता जाल्यार. म्हणटकीर सरकारान हेजेर गंभीर्यान विचार करपा जाय. तशेंच आमचे जे हें ऊस शेती आसा तितूंतल्यान गांवच्या लोकांक पर एकर 20,000चो रोजगार मेळटालो, तो आज बंद जाल्लो आसा. हो रोजगार मायनस जातलो. तेन्ना सरकारान हेजेर प्रत्येक गोश्टीचेर विचार करपा जाय. तशेंच आतां ही जी आमी शुगर कॅन लायता तेजी वाडां किंवा तितून हार्वेस्टिंग जातकीर जो तितून घालता मको घालताले, तो मको व्हरून शेतकार आपल्या गोरवां दोरां घालतालो आनी तो तांकां सवाय पडटालो. आज जर कर्नाटकांतल्यान महाराष्ट्रांतल्यान मको हाडपाचो असो 4 ते 5 रुपये किलो पडटा आनी हांगा तो 2 रुपये किंवा 1.5 रुपये किलो पडटालो. आनी ताका लागून आज दुधाचो धंदो सुद्दां खूब सकयल आयिल्लो आसा. तेन्ना सरकारान पूर्ण विचार करपाची गरज आसा. जर दुधाचो धंदो गोंयांत दूद जर तयार करपाचें आसत जाल्यार ताका एसेन्शियल हांगा शुगर कॅन हो चलपा जाय. फक्त तण रोवन, म्हणजे तणाचीच हें करून तें परवडचें ना. ह्या शुगर कॅनांतल्यान वाडां, शुगर कॅनां घातलेलो मको किंवा शुगर कॅनां घातले अदर क्रॉप, हेच्या पासून जी आमच्या गोरवां जनावरां जी कितें फिडींग मेळटा तें सवाय पडटा आनी तें केल्यारूच हें शेत परवडटा आनी तें दूदय परवडटलें. तेन्ना सरकारान गंभीर्यान हेजेर विचार करपा जाय. आनी सरकार जें चिंतता फक्त 900 शेतकार हेजेर डिपेंड आसा म्हणून, हे फक्त 900 ना, तेजेर आनी कितलीशी सायकल डिपेंड आसा. तेन्ना सरकारान हेजेर गांभीर्यान विचार करून म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा सरकारा, तेणी खरोखरच सिरियस विचार करचो आनी जे तज्ञ शेतकार आसा, तज्ञ ऑफिसर म्हणना, तज्ञ शेतकार आहा, जाणकार शेतकार आहा, तांकां घेवन एक मिटींग घेवन तेंचे विचार आयकचे. अशें म्हणून आमी खूब खेपां तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट मागली पूण अपॉयंटमेंट मेळूंक शकलें ना. आतां म्हाका खबर ना ती आमकां शेतकारां मेळपा लायक ना काय कितें, पूण सरकारान ह्या ऊस क्षेत्राचेर बरोच विचार करून प्रायवेट जाल्यार प्रायवेट ती चलोवपा दिवपाची गरज आसा. प्रायवेटूच दिवची पडटली, कित्याक सरकारान फॅक्टरी चलोवप शक्य ना. सरकारान फॅक्टरी चलोवप हो चुकीचो पायडो. आमचे गोंयचे पयले जे मुखेलमंत्री आसले भाऊसाहेब बांदोडकर यांच्या कल्पनेंतल्यान आनीक खंय तरी तकल्यांतल्यान साकारलेलो आनीक शेतकऱ्यां खातीर खंय एक पायंडा घालून दिल्लो असो संजीवनी सहकारी साखर कारखानो जो धारबांदोडे आसा तो अस्तित्वाक येयल्लो आनी खंय तरी शेतकऱ्यांचें भवितव्य ह्या हितूंतल्यान घडटालें. आनी आयज जर पळयत जाल्यार हो संजीवनी सहकारी साखर कारखानो टोटली कॉलेप्स जाल्लो दिश्टी पडटा. गेली 5 वर्सां जालीं हो संजीवनी सहकारी साखर कारखानो बंद पडल्या परिस्थिती आसा. आतां मुखावेलें जे पावल जर पळयत जाल्यार हो कारखानो सुरू जातलो काय ना हो प्रश्नचिन्ह जो आसा प्रत्येक शेतकऱ्याच्या माथ्यार पडलेलो आसा. कारण जे शेतकरी आसा ते खंय तरी आपले 10,000 स्क्वेअर मिटर जमनीक ऊस लागवड करून खंय तरी आपल्या पोटाचो उदरनिर्वाह करताले, आपल्या भुरग्यांक बाळकांक हे तेजेर खंय तरी पोसताले आनी खंय तरी कामाक लायल्ले. पूण आयज स्थिती जर पळयत जाल्यार आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा की भिवपाची गरज ना. पूण हांगची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार खरोखरच भिवपाची गरज आसा. कारण जो पर्यंत संजीवनी सहकारी साखर कारखानो स्वताच्या पांयार उबो जाना तो पर्यंत शेतकरी हो भिवपाकच पडटलो. अनेक लोकांनी हेजे पयलीं शेतकऱ्यांनी ऊस उत्पादकांनी हांगा एजिटेशन केली, आंदोलनां बसले, पूण तेजे नंतर सरकार खंय तरी मुखेलमंत्री आपूण व्हरून सांगता की आमी हो कारखानो सुरू करतलो आनी तुमी ऊस लागवड करात. आतां ऊस लागवड करप कशी 5 वर्सां जी खंय तरी आधारभूत किंमत दिताले ते 5 वर्सांची आतां बंद जावपाक येयल्ली आसा. ते दुसरी जर बाजू पळयत जाल्यार उशेल जर आतां बंद पडले जाल्यार ह्या जमनी करपाची कितें. जर नवीन लागवड आसतली तितूंत आसतले माड आसतले किंवा सुपारी झाडां आसतली ही खंय तरी तप वचपा पडटा. 12, 8 वर्सां 9 वर्सां अशी ताका पीक जर येता जाल्यार घेवची पडटली. तितलो टायम वयता. तो टायम पिरियड आनीक शेतकऱ्यांचे खंय तरी हें पळयत जाल्यार जुळपाचें ना अशेंय दिसता. अनेक जे खाजगी जे आमी कर्नाटकाचे जे
कारखानदार आसले जे ऊस हे व्हडली फॅक्टरी आसा ते सुद्दां गोंयांत येयल्ले तेंच्यांनी संजीवनी सहकारी साखर कारखानो पळयल्लो तेंची पाहणी केली आनी तेंची पाहणी केले नंतर सरकाराक तेंच्यांनी एक हें दिलें की हो कारखानो आमी चलोवपाक शकता आनी सरकाराक तेजी बदलाक जो म्हयन्याक 1.25 कोटी जे आसा ते आमी ते सरकाराक दिवपा आसले पूण सरकार कित्याक तयार जायना सरकार हेजेर कित्याक हें करना जेन्ना शेतकरी जेन्ना व्हरोन मनीस दिता तेन्ना तेंचे घराणे कित्याक आयकना तेंचे जो प्रॉब्लेम आसा तेजे सुटावो करपा खातीर हो खाजगी हेजेर कित्याक दिना सरकार जर चलोवपाक शकत ना हें शेतकऱ्याक सुद्दां खबर आसा पूण अशें आसतना जेन्ना दुसरो जेन्ना कारखानदार जेन्ना येता आनी तो जेन्ना सांगता आपूण हें चलोवपाक शकता तेन्ना कित्याक करना म्हणटनी खंय तरी शेतकऱ्याक आयज भिवपाची गरज आसा वारंवार मुखेलमंत्री सांगता की भिवपाची गरज ना आनी हें खंय तरी एक जोक जावन पडलो आसा पूण सत्य परिस्थिती जर पळयत जाल्यार गोंयच्या शेतकऱ्यांक खरोखरच भिवपाची गरज आसा जाता तितले बेगीन संजीवनी सहकारी साखर कारखानो उबो करचो आनी खंय तरी शेतकऱ्यांक राहत दिवची अशी शेतकऱ्याची प्रत्येक शेतकऱ्याची मागणी आसा प्रगतील शेतकरी म्हणून जे वळखले वयता तितून आयतीन मास्कारेन आसतलो जो क्रुडी विके सोसायटीचो चेअरमॅन आसा दुसरो जो आसा तो मोठ्यांतलो मोठो शेतकरी आसा हर्षद प्रभुदेसाय नेत्रावळी हे खंय तरी लाखांनी टनेज जे आसा ते ऊस हे संजीवनी घालताले आयज परिस्थिती ऊसाची हांगा गंजण लोकांले आनी जो ऊस आसा तो ऊस खंय तरी कर्नाटका धाडची पडटा आबेतीन मास्कारान जो लोकांचो ऊस आसा तो खंय तरी स्वताच्या हेजेर खंय तरी कर्नाटका व्हरता म्हणून खंय तरी शेतकरी आयज टिकोवन उरले आसा म्हणटनी हें जावपाक जायना सरकारान ठोस पावल घेवपाक जाय कारण करोडाचे प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना 1000 कोटीचो नवो संजीवनी कारखानो कित्याक उब जायना जर जायना जाल्यार आसा तो कारखानो खंय तरी खाजगी कंपनीक दिन तो चलोवपाक कित्याक जायना हे खंय तरी गोडबंगाल जो आसा तो जमनीचो आसा अशेंय त्या हितूंतल्यान दिसून येता ही संजीवनी सहकारी साखर कारखाने लागभर जमीन आसा ती खंय तरी गिळंकृत करपाचो प्रकार चल्लो काय कितें असोय दुबाव कांय शेतकऱ्यांक पडलो आसा तेका लागून जाता तितले बेगीन जी भिवपाची गरज ना जे वर्ड येता सीएमा तोंडांतल्यान ते खंय तरी प्रत्यक्षांत सत्यान ते हाडून दाखोवपाक जाय आनी ते प्रत्यक्षांत करून दाखोवपाक जाय इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.